देव बरो दीस दिवन आमकां सुमेस्तां पिकावळी तेश्ट आसा पूण वावराडी थोडेस ही जेजू क्रिस्ताची उतरां जावन आसात त्या लोकाची पिरमोत पावून जेजू क्रिस्तान मुळ्ळी जावन आसात. एक हिंड आमी पळयल्यार जर तर त्या हिंडांत गवळी ना जाल्यार तो हिंड तो दुस्पट्टा आनी थंयसर नास जाता. सुणी वागटां येवन ग्राश येतात आनी वाट चुकोवन गेल्ल्यो थंयसर पाटयांक वाट दिसनासतना तांची वाट धरूंक जायनासतना नास जावन वेतात. अशेंत ह्या लोकाची परिस्थिती पळोवन जेजू क्रिस्त थंय म्हणटा शिसांक पिकावळ यथेश्ट आसा पूण वावराडी थोडेस कित्याक म्हणटा कित्याक म्हळ्यार हर एक मनीस देवान रचलेलो जावन आसा आनी हर एका मनशान जेजू क्रिस्ताक जाणा जावचें गरजेचें जावन आसा. जेजू क्रिस्त बरो गवळी म्हणून मानून घेवचें गरजेचें जावन आसा आनी ताच्यो शेळयो जावन ह्या संवसारांत तासो सोरो घेवन सर्गींच्या राजाक पावचें भोव गरजेचें जावन आसा. आनी जेजू क्रिस्त आम्हा सर्वांक हेंच आपोवणें दिता पिकावळी यथेश्ट आसा पिकाच्या धन्या लागीं तुमी मागा वावराडी धाडच्या पसत कसले वावराडी तितलेच गी वावराडी बोकऱ्यांक सुकून गेल्ल्या बोकऱ्यांक गवळ्या कुशीक व्हरचें. आज भाव भयणीनो गवळ्या कुशीक म्हणटा आसतना आमी मनशां कुशीक व्हरचीं जायते पटी जाता पूण जेजू क्रिस्त म्हणटा जेजू कुशीक व्हरचीं जायचें आम्हा सर्वांनी आमी वावराडी जर तर बरो वावराडी तो जाल्यार खंडीत तो आपणा कुशीक ओडिना लोकांक वा थंयसर दुसऱ्या खंयच्याय मनशां कुशीक ओडिना बगर जेजू कुशीक ओडता. जर तर जेजू कुशीक एक मनीस ओडता जाल्यार थंयसर सस्नीक जिवीत ताका अनुभव करूंक जाता आनी जेजू क्रिस्त बरो गवळी म्हणून मानून घेवंक जाता आनी बरो गवळी कितें करता थंयसर ताका सोरो दिता ताचे गाय तो बांदता आनी जेजू क्रिस्त तो गवळी जावन आसा. जेजू क्रिस्त त्या कुर्सार मरून ताच्या रक्तान शेळयेक स्विकार केल्लो जावन आसा. हांव संवसाराची पाप काडटा ती शेळी म्हणून थंयसर जेजू क्रिस्तान दाखयलें तो शेळी जालो कित्या पासत आम्हा सर्वांच्या पातकां बसत हर एकल्याच्या शेळयेचे पाताक काडीचे धुवन काडीचे म्हणून शेळी करीचे म्हणून परत जेजू क्रिस्त आम्हा सर्वांक आपोवणें दिता त्या क्रुसार दिश्ट लावंक कित्याक तो बरो गवळी ताचो प्राणच दिला. जर तर आमी त्या गवळ्याचे शेळयो जाल्यार ताचो ताळो आमी आयकता भाव भयणीनो देखूनच आम्हा सर्वांक हें आपोवणें दिलां वोसा तुमी सुकून गेल्ल्या बोकऱ्यां कुशीक वय एक सुकून गेल्ल्या बोकऱ्या कुशीक तुमी वोसा कित्याक तांकां पाटी हाडिचें वय जेजू क्रिस्तान थंयसर ओपारींनी सांगलां लुकाच्या वांजेलान चॅप्टर 15 थंयसर सुकून गेल्ली शेळी जावं पुरो भायर पडलें नाणें जावं पुरो वेचीक पुता विशांत हर एक सुकून गेल्यात हर एक मनीस सुकून गेल्यात पूण पाटी हाडूंक खंयच्या वरवीं साध्य पाटी हाडूंक शुभ वार्ते वरवीं मात्र साध्य सर्गींचे राज लागीं पावला म्हणून पसारा म्हणून सांगता वय आज आमकां आपोवणें इतलेंच दिता सर्गींच्या राजा विशांत आमी पसारीचे तर भाव भयणीनो आज आमी मागया धन्या लागीं पिकावळ यथेश्ट आसा आनी पिकांत आमकां पीक काडूंक वावराडी जाय सुम्यान जेजू लागीं ओडचें जायते वावराडी जाय आपणा कुशीक न्हय संवसारा कुशीक न्हय बगर जेजू लागीं सस्नीक जिविता कुशीक ओडचें जायते वावराडी आमकां तूं फावो कर सोम्या आमेन.